नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलचे तुमगेले स्वागत. आज पळया आयची मुख्य खबर. कारवार सदाशिवगडच्या सावरपोय म्हणल्यार सावरगड आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम वादविवादाच्या भोवऱ्यात जाल्यार हो विषय चित्ताकुला ग्रामपंचायती जाल्ल्यान ग्रामपंचायतीच्या एनओसी म्हणल्यार परवानगी पत्राचे अवलंबून असा. ग्रामपंचायतीचे काही सदस्य उपाध्यक्ष स्टेडियमाक आक्षेप व्यक्त करतल्या बाजून आसात जाल्यार इतर सदस्य आणि अध्यक्ष पीडीओ हेमस्तरपेन या स्टेडियमाक कसलो सिग्नल मेळटलो, तांबडो की हिरवो हे जो प्रश्नचिन्ह सार्वजनिकाक लागला. हा तारीवार वर्ड मेंबर म्हणजे हात विचारल्यानच जात तुमगेल किती आज आमच्या मेंबर्सांनी आमका सपोर्ट केल्यार कायमशीर आम्ही आमका सपोर्ट आमचो असा. आगे बढो हम तुम्हारे साथ. सदाशिवगड फेमस असा सगळ्यान. शिवाजी महाराजान सोंधा राजान राजकारभार केलो सदाशिवगड. हे नाव दोन घेऊचा आम्ही. ह्या सावरगडाचेर आंतरराष्ट्रीय क्रीडांगण करचो दुरुद्देशान काही लोकांचो स्वार्थ चाललेलो असा. ह्या सदाशिवगडाचेर तेमी अतिक्रमण पहिलेपासून थोडा केल्लो असा. कशी एम्प्लॉयमेंट दितले आमकां? कितले ग्राउंड जाले, कितले एम्प्लॉयमेंट मेळटले आता? आमकां कितले घर आसात? शिवाजी महाराज की जो जगह है उसमें हमको स्टेडियम नहीं चाहिए. सगळ्या किती दिसता एक गुडोच दिसता, आजूबाजू घर दिसना. सविस्तर पळया. सावरगडच्या स्टेडियमाबद्दल थंयच्या नागरिकाले मत फाल्यां दनपारां 2 वतना कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचेर अवश्य पळया.